ते गायन घेऊया E14. Jadnik sevog bitur sorta, eu cardivia gayan korum, isabete ajir zaya, lan vod patkachi dugdorum, isabete ajir zaya, lan vod patkachi dugdorum. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाड बाबा भयणीनो, हे मीस आमी भेटयता मारियान नोरोन्या हाच्या आत्म्यां खातीर. सुर्गेचें सूख ताका आमी मागुया. तेच भाशेन मागुया जोकीम पेरेरा ह्या आमच्या भावा खातीर तो बरो ना. देवान ताकाय बरो करूंक हे आमचें मागणें जावं. मोतीन दर्याक ह्या आल्तारार जेजूचें जिवीत, जेजूचें कोश्ट, जेजूचें मरण आनी जिवंतपण आमी हाजीर करता. जेजू हा आमचे मोदेक. भावार्थान हे मिसांत वांटो घेवया आनी जें कितें जेजून त्या काळार केलेलें ह्यावूय काळार तो बरें कोत्तलो. एकामेका खातीर मागुया आनी भोव करून संवसार बरो जावं त्या भाशेन भलायकी मेळोवंक कुडीची मागुया. मिसाचे सुरवातेक आमी पातोक केला ताचो उगडास करून बोगसणे मागून मिसांत वांटो घेवंक तयार जावं. बोगसणे मागूंक बराबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे बसत भाग्यो सदांच सांकवार मरे सगळ्या दुदाक आनी भोगतांक. आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. आनी सोर पदवीदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमया काकूट कोर. सोमिया काकलुतकोर, क्रिस्ता काकूट कोर. क्रिस्ता काकलुतकोर, सोमया काकूट कोर. सोमिया काकलुतकोर. प्रार्थूया. हो मोगाड बापा, भागवंत मार्गारिताच्या काळजांत तुवें पेटयलोलो दोबड्यांचो मोग तिणें आपल्या दोयार कोरण्यांनी पोरसोडायलो. तिचे देखीन आनी विनवणेन आमी आमच्या कोरण्यांनी तुज्या काळजाचें बरेंपण मनशां मदें पोरसडाव. आमच्या सुमया तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ता उदेशी तो कोरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणाक. आमेन. प्रकाशनीच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जुआवान सोर्वेस्पूर म्हाका कितें सांगता तें आयकलें. सार्दिसाचे पवित्र सोबेच्या दुतांक अशें बरय. देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नखेत्रां दवरून आसा ताचो हो संदेश. तूं कितें कोत्ताय तें हांव जाणूं. तूं जिवो आसाय म्हूण लोक समजता, पूण खरें म्हळ्यार तूं मेलाय. देखून
जागो जा आनी जें कितें तुजे भितर मोरूंक पावलां ताका घोटाय दी. तुज्यो कोरण्यो म्हज्या देवाच्या दोळ्यां मुखार म्हूण म्हज्यान म्हणूंक जायना. देखून तुवें पयलींच संदेश आयकल्लोय तेन्ना कितले जतनायेन तो घेतलोय ताचो उगडास कर. तर तेच जतनायेन सांबाळ आनी जिवीत बदल. तूं जागो जायना जाशी जाल्यार चोर कसो हांव येतलों. आनी हांव येतलों ती घडी तुका कळचीच ना. पूण 7 दिसांत कांय जाणांनी आपलीं आंगोस्त्रां नितळ सांबाळल्यांत आनी तीं पुर्तीं देखून धवे न्हेसून म्हजे बरोबर भोंवतलीं. जैत व्हरता तो असलें धवें आंगोस्त्रांनी न्हेसलोय आसतलो आनी ताचें नांव जिविताच्या पुस्तका वेलें हांव काडून उडोवचो ना. पूण म्हज्या बापाच्या आनी ताच्या पुताच्या उजीर तो म्हजो पाटलावदार म्हूण हांव परगडटलों. कान आसत ताणें आत्मो पवित्र सोबांक कितें सांगता तें आयकुचें. लावदिसेच्या पवित्र सोबेच्या दुताक अशें बरय. जो आमेन विस्वाशी आनी खरो साक्षी आख्खे देवाचे रचणेचो ओरो. ताचो हो संदेश. तूं कितें कोत्ताय तें हांव जाणो. तूं शेळोय न्हय आनी उंदूय न्हय. कित्याक तरी एक शेळो वो ऊन तूं जावंक जाय आसलोय. पूण शेळोय आनी उंदूय न्हय जावन तूं शेळमोडो देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो ओकून हांव भायर उडयतलों. हांव गिरेस्त आनी श्रीमंत आनी म्हाका कांय उणें ना अशें तूं म्हणटाय. पूण तूं कितलो दळदिरो, कनिश्ट, गरीब, कुड्डो आनी विंगळो तें तूं नकळय. देखून हांव तुका एक बूत दितां. गिरेस्त जावंक म्हजे कडसून उज्यान तपासलोलें भांगार तूं विकतें घे आनी तुका न्हेसूंक आनी तुज्या विंगळ्यापणाची लज धांपूंक धवीं आंगोस्त्रां घे. आनी तुका दिश्टी पडचे खातीर दोळ्यांक काडूंक लेप घे. जांचो हांव मोग कोत्तां तांकां हांव झुपाटी दितां आनी खास्त लायतां. देखून हुर्बा घे आनी जिवीत बदल. हो पळय हांव दाराच्या उमऱ्यार आसां आनी दारार मारतां. म्हजो ताळो आयकून कोण म्हाका दार उक्तें करीत ताच्या घरांत हांव भितर सरतलों. ताचे बरोबर जेवतलों आनी तो म्हजे बरोबर जेवतलो. हांव जैतिवंत जालां आनी आतां म्हज्या बापाच्या सांगाता ताचे सदरेर बसलां. तेच परी जैत व्हरतल्यांक म्हज्या सांगाता म्हजे सदरेर बसूंक दितलो. कान आसत ताणें आत्मो पवित्र सोबांक कितें सांगता तें आयकुचें. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. जैत व्हरतात तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. सर्वेस्परा तुज्या तोंबूंत बिराड करूंक कोणाक मेळत. तुज्या भोव पवित्र दोंगरार कोणाक तिकान करूंक तांकत. चुकविणें भोंवता, न्यायनितीन चलता, काळजांत तावन सोत उलयता, आपले जिबेन पेल्याचेर बोगळाटां घालिना असल्याच मनशांक आमचो जबाब. जैत व्हरतात तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. पेल्याक कसलेंच वायट करिना, आपल्या भावाचेर लोचांडां घालिना, कोश्टा नोश्त्या मनशांक कांटाळटा, पूण सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक मानान लेखता असल्याच मनशांक
आमचो जबाब जोईत जोईत वता व्हरता तांकां म्हज्या मोज्या शिवासनार शिवासनार बसूंक बसूंक दितलो. दितलो. उद्गार. Zui sorbe spora, zui sorbe spora, zui sorbe spora. Zui sorbe spora, zui sorbe spora, zui sorbe spora. सोर्वेस्पोराक जोय जोय. देवान पयलीं आमची प्रिती केली. आमचीं पातकां नाटक करूंक ताणें बोली कसो आपल्या पुताक धाडलो. Zui sorbe spora, zui sorbe spora, zui sorbe spora. Zui sorbe spora, zui sorbe spora, zui sorbe spora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे असू. लुका परमोडे जेजू क्रिस्ताचे सुवर्तमान. मोहिमा तुका सौम्य. जेजू जेरिक्या लागीं पावता आसतना कोण एकलो कुड्डो रस्त्याचे देगेर बिकेक बसून आसलो. खूब लोक केवशिल्यान बेता ताचो आवाज आयकून तें कितें काय म्हूण ताणें विचारलें. नाजारेतकार जेजू ताणें बेताक अशें म्हूण ताका सांगतोच तो बोबाड म्हण करून म्हणूंक लागलो, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कर. आनी फुडें बेतालीं ताणीं ओग्गो राव म्हूण ताका बोबाड केली. पूण ओदिकूच आडदोन तो म्हणूंक लागलो, दाविदाच्या पुताक म्हजी काकूट कर. जेजू थांबलो आनी ताका आपणाशी हाडूंक लावून तो लागीं सरतोच ताणें ताचे कडेन विचारलें, हांवें तुका कितें केल्लें जाय? ताणें म्हणलें, सायबा म्हाका नव्यान नोदोर येशी कर. जेजून ताका सांगलें, नव्यान नोदोर घे, तुज्या बावार्थान तुका बरो केलो. आनी रोखडीच ताका नोदोर आयली आनी देवाची तुस्त करीत तो ताच्या फाटल्यान गेलो. हें पळोवन सगल्या लोकांक ताका दिनवासलो. जेजू क्रिस्ताचे सुवर्तमानी. वकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाड भावा भयणीनो, दोन वाचपां केल्यात. दुसऱ्या वाचपान जेजू बेतालो ते वाटेन. जेजू फाटल्यान खूब लोक त्या लोकांचे लुटी मोदेक एक कुड्डोक हेल्पलेस तोक दिश्टी पडोनाक. लोक ताका वयल्यान बोबाड कोन्न नाका म्हणटा, ओगी राव म्हणटा. पूण हो कुड्डोक सोतमानतालो जेजूच्यान आपल्याक बरो करूंक जाता म्हणून. आनी आपल्याक होच चान्स आनीक जेजू मेळचो ना आपल्याक आनी बोबाड मारीत रावता. जेजूक दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कर. आनी निमणे सुवातेर हे भावार्थान केल्ले मागणेक हे दुर्बोड कुड्ड्याचे मागणे जेजू आयकोताक आनी ताका नव्यान नोदोर मेवता. कितलो खुशाल जालो तो मोगाड भावा भयणीनोक. जेजूक दुर्बोडांची मागणी आयकोता. हें गोट मोतीन दवरयाक. तुमकां एक धाकटुली खबर सांगून दिसता. एकलो मनीस आहलोलो, ताका खूब भावार्थ, पूण तो नोकडो आहलोलो. कोण भाशेन मागणें करचें तें तांबून आसा. सगलो बेडाक तो चिंतालो, सगले बेडार मागणें केलें जाल्यार आपूण न्हिदतलो केन्नाक, जेवतलो केन्ना, काम केन्ना करतलो. आनी एका पाद्री लागीं विचारता, कोण भाशेन आपूण
ताबो नासतना मागणें करचें. आनी तो पाद्री सांगता तूं भोंवतना जेवतना काम करतना भुरग्यां लागीं उलयतना तुज्या मोतीर जेजू जेजू म्हणत राव. जेजू म्हजी काकूट कूक. जेजू उतराची समजणी कितें कोणूय सांगशी. जेजू उतराची समजणीक सायबा म्हाका सालबार कर. सायबा म्हज्या शेजाऱ्याक सालबार कर. सायबाक म्हज्या भुरग्यांक सालबार कर. बाप सायबाक सालबार कर. पातक्यांक सालबार कर. तूं म्हणत राव जेजू जेजू. मोटो चलयता आसतना कितें जाता एका पडे ताका पडे कसलोच फायदो. आनी तो कोत्ता. 1 म्हयनो 2 म्हयने 3 म्हयने करीत रावता. आतां ताची बायल सांगता तो म्हणटा तो आदले भाशेन नाक. आदले भाशेन झगडटालो तो किजिलांक कोत्तालो पूण आतां ना. आतां काय बरी आपल्याक जाप दिता. भुरगीं तेंच म्हणटात म्हजो डॅडी काय बरो जाला. शेजारचो लोकूय म्हणटाक आदार करतात. जेन्ना आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता मागणें करता जेजूच्या एकवटार रावता आमचें जिवीत सगलें बरें जाता. आमचें कितें कुड्ड्याक जालेलें तें आमकांय जाता. आयज हे मिसरांत भांटो घेता आसतना तें कुड्ड्याचें मागणें आमी आमचें करुया. कुड्ड्याचें मागणें खंयचें तें मतीन दवराता. जेजूक दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कर. आनी शॉर्ट फॉर्म कितें ताचें जेजूक. जेजू जेजू म्हणत रावलें जाल्यार चलतना भोंवतना जेवतना सगल्या वेळार देव आमकां पावतलो. आमचें जिवीत काय बरें जाता. हें मनान धरून हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवया. भेटून वेळार आमकां घेवया. C30 रुपये भांगार मागिनाय. म्हज्या भावा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सोरपदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पोर मानून घेवन. मोगाड बापा, तुका आमी भेटयता हांव त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भोक्तीक आमच्या काळजांनी वाडूं.
आनी सासणाच्या सुखाक आमी सगळीं पावूं क्रिस्ताक आमच्या सुमया वरवीं आमेन. देवान आमकां जाय तें बरें केलां. हो वेळ देवाक आर्गां दिवपाचो. सगळे मिसाची बेटूच म्हणल्यार दिनवासणीचें प्रार्थन. आतां आर्गां दिवंक लागुया. जबाब दियात. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुयाक. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हो अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापाक, सौर पदवेदाराक आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व टायम आमी तुका दिनवासूंक फावोक हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवासताव जाल्यार हेंच तुजें सामकां आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनांत तुजी वडवीक बिलकूल चडक. तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुजे कुरपेन वाडत वेताव. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळभार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उंचसुर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचसुर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेक कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीक ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण सातोस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिलीक आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्याक उगडासाक करात. पावाडताचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू, तुजें मरण आमी समरुपताव. तुज्या पुनोज्योनपण आमी परगोडटाव. तुज्या येण्याक आमी अंतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता. हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. जेजूची कूड आनी रगत शेवतेलामा सोमेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास. फ्रांसीस्क आमच्या बायकबोन बापा, फिलीप नेर आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणांचो बरो सुख धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकूट करक. तांकां आनी तुजे इश्टागोटीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पडसोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची
दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारयेक देवाची माई सांगाती भागवून तूं दोर्म दुताक आनी सोर्व काडीन तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आनी त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाताक त्याच जेजू टाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वोंदोर आनी वैभव तुका सासणेच्या सासणांक. आमेन. देव आमचो बापूय, जेजू आमचो सोडवणदार, देवाचो पूत तो. हे जेजून आमकां कांय बरें मागणें शिकयलां. ते मागणें म्हणुयाक आनी त्या मागण्या परमडे आमी सगळीं जिवुयाक आनी खुशाल आसतल्या. सगळीं बरोबर सवकासायेन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेत पडूंक दिवं नाका. वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पराक सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सोबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवंशान उतरेकतेल्याक आमकां तुजें उदार काकू दी. सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली आमकां वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोमया जेजू क्रिस्ताक तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हणलें तुवें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हयक पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमणें तिका शांती दीक आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणेच्या सासणांक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोवें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओ जेजू देवाचो पूत आमचो सोडवणदार तो साल्वार कोत्ता ते कुड्ड्या भाशेन म्हणत रावया. जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर. ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयलेली सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थूया. देवा, हे संस्कारांत आमी जेजूचे मांस आनी रगत घेतला. हे संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. हे पोसोणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडोय म्हणून कालतिकायेन मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमेन. देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मोक तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. मिसाची बेड आमी सोंपयता. आयच्या मिसाचो फोड जेजू कुलो मारीत रावया. तो आमचो भाव, तो आमचो सोडवणदार, तो आमचो देव, तो सगळे. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भुमोकळा जेजू, ह्या आख्या दिसा पासत हे केरीत घोडे पासत आनी हांगा आसलेल्या सगळ्या भाव भयणां पासत तुका दिन वाजता आनी आर्गां दिता जेजू. तूं देव जावन आमी किरकोळ मनशां मदें तूं हाजीर जालो. ह्या तुज्या व्हडा देण्या पासत तुका दिन वाजता. आनी सगळ्या काळजान हे वेळार तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. भाव भयणीनो, ह्या केरीत वेळार जेजून फावो केल्ल्या सगळ्या देण्या, सगळ्या बरेपणा पासत गुपीत मोनान आनी काळजाचे शांतीन जेजूचे उपकार आठोवया. आयज पासून जेजून आमकां जिविताचें देणें फावो केलां. आयज पासून आमकां बरी भलायकी जेजून दिल्या. जी कोण दुयेंत पिडेन सांपडलेलीं
तांकां आपलो बेकोणीचो हात लावन जेजून आमचे मोदें परतून हाडलें. हे आनी दुसऱ्या देण्या पासत ओगीपणीन जेजूचे उपकार आठोवया. मेजूंक जायना तितली देणी बरेपणां जेजू आमकां दीत आसा. जायते पावटी ही देणी ही बरेपणां वळखूंक आमी विसरता. जायते पावटी आमचें मन फकत आमचे लागीं कितें ना, फकत म्हज्या कोश्टाचेर म्हज्या पिडेचेर वेता. पूण कितले पावटी आमकां जेजून बरी भलायकी दिवंक ना काय? कितले पावटी मागता तितले पावटी आदार जेजून आमकां फावो करूं ना काय? आमच्या भुरग्यांक, आमच्या लागशिल्ल्यांक, आमच्या कुटुंबांतल्या सगळ्या वांगड्यांक कितले पावटी सुरक्षीत ताणें दवरूंक ना काय? बरी भलायकी एक व्हडांतलें व्हड देणें. हे आनी साबार दुसऱ्या देण्या पासत जेजूचे उपकार आमी आठोवया. जेजू क्रिस्त जावन आसा आमचो सोमी, आमचो देव, आमचो दोनी. आमच्या जिवितांत आमी जायतें कितें करूंक सोदता, जायते पावटी आमी तें करूंक पावता. आनी जेन्ना जेजू आमच्या सांगता आसता, आमचे भोंवती आसता, तेन्ना तें आमी बरे भाशेन जेजूच्याच बोळान, जेजूचे शक्तीन करूंक पावता. जेजू आमचे सांगता आसा जाल्यार कोण आमचेर आड? जेजू सगळे स्वातांनी आमचे भोंवती आसता. ह्या व्हडत्या देण्या पासत जेजूचे उपकार आमी आठोवया. क्रिस्त मोचे बोगले दोनूय बाजूनी, क्रिस्त मोच्या दाव्या उजव्या पावलांनी, क्रिस्त मोचे सोरी सगळ्या स्वातांनी, क्रिस्त मोचे भोंवती चारूय वाटांनी, क्रिस्त मोचे सोरी सगळ्या स्वातांनी, क्रिस्त मोचे भोंवती चारूय वाटांनी. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त
आपलो सदांच धीर आदार आमकां दिता. जायते पावटी आमी सदांचेंच कशें घेता. आमच्या घरच्याक नोकरी फावो जाली जाल्यार कितले पावटी आमी जेजूक आर्गां दिनवासनी दिल्या काय. म्हजो भुरगो इस्कॉलांत पास जालो, कितले पावटी देवाचे दिनवास हांवें आठयल्यात काय. जेजूचें आसणें म्हज्या जिवितांत हांव अनुभवतां काय. जेजू आमच्या सगळ्यांच्या काळजांनी उरता आनी तो जेजू आमच्या मोनांनी आसूंक गरज. हांवें म्हज्या जिविताचे वागणुकेंतल्यान एक दुसरो क्रिस्त जावंक गरज. हेच करूंक आमकां जेजूचोच आदार मागुया. क्रिस्तासू आमच्या सगळ्या काळजांनी, क्रिस्तासू आमच्या कोमळ मोनांनी, क्रिस्तुलो आमच्या दोनूय कानांनी, क्रिस्तीऊ आमच्या निर्मळ कुडींनी, क्रिस्तुलो आमच्या दोनूय कानांनी, क्रिस्तीऊ आमच्या निर्मळ कुडींनी. ह्या अख्ख्या संवसाराचेर कोरोना ही गंभीर पिडा पातळ्ळ्या. व्हडल्या व्हडल्या देशांतले लोक, व्हडले व्हडले देश हे गंभीर पिडेक सांपडले. पूण आमचे मोदें जायते जाणांक जेजून हे पिडेंतले राखले आनी सांबाळले. ही एक खेरीत गुणां, एक व्हड मिलाग्र कशी हांव मानून घेतां काय. हांव वाटेर चलतना, मोटोर घेवन रस्त्यार वेतना कितले पावटी जेजून म्हाका सांबाळला. जेजू म्हज्या जिविताचो उजवाड म्हूण हांव जाणो काय. जेजूच आमचो क्रिस्त म्हूण ओळखूंक ताचेच लागीं आमी मागुया. क्रिस्त आमचे जिवीत आनी एकूच वाड, क्रिस्त आमचो उजवाड दोर दीस आनी रात, क्रिस्तासू आमचो इश्टमीत सूर काळी, क्रिस्तासू सदां आमच्या दोरमुळी, क्रिस्तासू आमचो इश्टमीत सूर काळी, क्रिस्तासू सदां आमच्या दोरमुळी.
खेरीत घोडयेर आमी आमच्या सगळ्या गोरजां आवंड्या पासत जेजू लागीं मागुया. जायते आमचे बोड्डेची भाव भयणां गंभीर पिडेक सापडून हॉस्पिटलांनी आसात. अखेरीत वेळार तांकां जेजूच्या पांय सोरशीं दवरुया. जायतीं भाव भयणां लग्नाचो संस्कार जोडचीं आसात. तांचें जिवीत जेजूक भेटोवया. जायत्यो अस्तुऱ्यो गोरपेस आसात. तांकां आनी तांच्या भुरग्यांक जेजूच्या हातांत घालुया. जी कोणी संवसारांत उतरल्यान तांकां सुर्गेचें सूख फावो कर म्हूण जेजू लागीं मागुया. खेरीत भाशेन मागुया जे लोक कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून सोंसतात, तशेंच दोतोर, नर्सी, जायते व्हॉलंटियर हे लोकां पासत आपली सेवा दितात तांचेय पासत मागुया. जायतो गरीब लोक खावंक जेवंक ना देखून वळवळे काडटात. ही आनी सगळी आमची मागणी जेजू फुडें कालतिकायेन सगळ्या काळजान जेजू लागीं दवरुया. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक सगळीं तयार जावया.